हाय, हॅलो, नमस्कार. सकट कशी आसात तुमी? बरी आसात म्हूण चिंता. मस्तो टायम जाले एक कोंकणी लॉग करनासतना एक व्हिडिओ करनासतना. आज एक म्हयन्याच्या दिसा गेल्लो हांव बंटवाळाच्या मोडांक कापू फिरगजेक. सण गेल्या जावंक पुरो. सो ह्या इगर्जे विशयान म्हाका थोडे सांगती मस्त मस्त खुशी लागल्या. तशेंच हांव तुमचे ओटुकी शेअर करया म्हणल्यार म्हाका एक भोगणां आयली. सो त्या विशयांत ते इगर्ज म्हणटाना फर्स्ट एक आमकां येता की आतांचे म्हणटा करोडांतले इगर्ज म्हळ्यार करोडाची इगर्ज न्हय ते. करोडांतलो एक इगर्ज म्हूण सांगी येता. कित्याक म्हळ्यार आतां म्हाका गुर्तू ना 100 एक 10-15 इगर्ज मात उरला म्हूण दिसता म्हज्या लेकार. कितें पोरन्या इगर्ज. पोरणे इगर्ज पळोवंक एक सोबीत म्हूण सांगून म्हजी एक म्हाका एक भोगता. कित्याक म्हळ्यार पोरणे इगर्ज बांदतना आमचे म्हालगडीन पुरो मस्त भोंग आयल्यात. मस्त भोंग येवन म्हालगडीन तांणी वचून आमकां एक इगर्ज जाय म्हणून इगर्ज बांदले जावन आसा. सो आतां सोडा आतां इंजिनियरा कडेन सांगल्यार प्लॅन पुरो सांगल्यार आतां बांदून दितात आमकां. बट हांव ह्या इगर्जे विशयांत करोडाची इगर्ज न्हय, करोडांतली एक इगर्ज म्हणून सांगून कित्याक सांगता म्हणून सांगून हांव व्हिडिओ स्टार्ट करतां. सो तुमी मुखार पळया. सो इगर्जे भितर येताना हे आल्तार पळया कितले एक सोबीत आसा म्हूण सांगून. कित्याक म्हळ्यार आल्तार इगर्जेचे आल्तार म्हणल्या कोडले आमकां एक म्हणजे कुरीस मात्र. सो उजव्या कुशीन मोरीबायेचे आनी सायडीर सांता भक्ताचे जावन दी एक कितले बरे करून बरोवन दवरल्यांत म्हळ्यार मस्त खोशी जाता. ते पेंटिंग्स आनी एक इगर्जे भितर वेताना आमकां भोगोचें की इगर्जेक आयली आमी म्हूण सांगून. सो म्हाका हे पोरणे इगर्ज जाल्यार ही कितले एक सोबीत तरान आसा म्हूण सांगून तुमी पळयल्यार तुमकां कळटा. सो एका सायडींतल्यान पळोवन हांव फुल्ल जाता तितलो व्हिडिओ केलो. हातूं दाव्या कुशीन इगर्ज आनी हातूं म्हाका स्पेशल काले भोगले म्हळ्यार हे आल्तार आसा पळय. आतां आमी काले आल्तार पळयता. त्या आल्तारीच्या डिटेल जावन भायल्या कुशीन कितले एक बरे करून ताजे एक विवर दिला म्हळ्यार म्हाका ते भारी खुशी जाले. सो नेक्स्ट पळय आमी ते हांव दाखयता तुमकां भायल्यान कितले बरे करून त्या आल्तारीच्या विशयांत विवर दिला म्हणून. सो हे पळयता तुमी हे उजवे कुशीचे आल्तार. सो हांगा पळया कितले बरे करून नंबर 1 नंबर 2 म्हूण सांगून कितले बरे करून एक त्या आल्तारीचे विवर इतले बरे करून बरयल्यांत की म्हाका मस्त खुशी जाले. सो ही एक सांता भक्तांचे ते हातूं फोटोस आसा. त्या फोट्याक माथेवाग दुसरें नांव लेवी तशें पुरो डिटेल जावन हातूं बरयला. तुमकां चडीत पळोवंक जाल्यार पॉज करून पळयत. सो आल्तारीचे उजवी कूस आल्तारीच्या दाव्या सायडीचे कुशीची हांगा कितले बरे करून डिटेल जावन दिल्यात पळया. सो नेक्स्ट कुर्साच्या गुड्याच्या विशयान ती कितले बरे करून म्हळ्यार कितले वर्सां जाल्या म्हूण सांगून बरे डिटेल जावन दिल्यात. एक्चुली इगर्जेक 325 वर्सां जाली आनी कुर्साक 1977 इस्वेंत हे कुर्सार गुडो हे केल्ले तांणी इनॉग्रेशन केल्लें. सो हांगा आनी एक वाड्यांतले सोबीत गुरट्टो ताच्या विशयांत एक इगर्जेंत बरे एक एक हे घालांत स्टिकर घालांत. सो मस्त खुशी जाले म्हाका पळोवन. सो हे तुमी पळयता ते भायल्या कुशीचे इगर्जेच्या भायल्या कुशीचे कशें दिसता इगर्ज म्हूण सांगून. सो म्हाका मस्त खुशी लागले. सो तुमकां अशें इगर्ज आसा या हाच्यानी बरे इगर्ज आसल्यार तुमी म्हाका कमेंट करियेत. म्हाका ते इगर्जेचे व्हिडिओ करून घालता. सो तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.